आमचे भारतीय जनता पक्ष काणकोण मंडळाचे जनरल सेक्रेटरी दिवाकर पागी, तसेच आमचे सेक्रेटरी मंडळाचे संजू चिळवे आणि मंडळाचे मेंबर बाब विनय तुपकी, तुमच्या सगळ्यांचे हांव पत्रकार भावाचे स्वागत करता आणि जी पत्रकार परिशद घेतला ब्रीफ करपाचें हांव सरा कडेन मागता की कंटिन्यू करता. सगळ्यांचे स्वागत जाल्लें आसा. परत एकदा म्हजे वतीन सगळ्या पत्रकार बंधूचें स्वागत करता आणि आजचो विशय हो तुमच्या समोर हांव दवरपाचो प्रयत्न करता. काल हांव स्वता रमेश तवडकर आणि आमचे केंद्रीय मंत्री श्रीपाद भाऊ, पैंगीणच्यो सरपंच सविता तवडकर आणि आमचे आदले सरपंच गणेश वेळीप हे चारय आनी बाकीची टीम आशिल्ली. टीम आमी माननीय पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदीक मेळ्ळे आणि थंय जे विशय जे जाले ते जे ब्रीफ तुमच्या समोर करपाचे कोणाचें हांव आज प्रेस कॉन्फरन्स मारलेले आसा. आमचे भारतीय जनता पार्टीचे केंद्राचे जे संघटनाचे कांय लोक आसात ते बऱ्याच वेळाचेर आमच्या लोकोत्सव म्हणात आमच्या शाळेत विजीट दिल्ले आसा. तशेंच श्रमदान कन्सेप्टाक तांणी सहभाग घेतलो आसा. अशा वेळाचेर तांच्या सगळ्यांची विनंती ताणें एक म्हजे कडेन रिक्वेस्ट केलो की माननीय पंतप्रधानाक मेळचें आनी हे सगळे विशय जे आसा ते ब्रीफ करचे असो प्रकारचो आग्रह धरलो आणि तांच्या आग्रहा पोटीच काल जी बैठक जाली आणि त्या बैठकींतल्यान अनेक विशय आमी पंतप्रधाना समोर आमच्या टिमीन दवरले आणि तातूंतलो पयलो जो विशय आशिल्लो तो श्रमदान हो विशय आशिल्लो. एक सामाजीक तत्वाचेर म्हणजे वॉलंटरी बेजाचेर लोकांक, गरिबांक आनी गरजुवंतांक घर बांदून दिवपाचो कन्सेप्ट जो आमी काणकोण भागांतल्यान गोंयभर जो चालू केल्लो आसा तो आमी वेवस्थीत ब्रीफ करपाचो प्रयत्न पंतप्रधानान केलो. दुसरो विशय आसा न्ही की आदर्श युवक संघ जो आसा तो 95 सालांत सुरू जालो आणि त्यानंतर विशेष करून ट्रायबल जे विशय आसले त्या विशया संबंद गुजरात एज्युकेशना संदर्भात काम करत, सांस्कृतिक क्षेत्रात काम करत आसतना की गोंयच्या संस्कृतीचें रक्षण करपी असो तरेचो लोकोत्सव कन्सेप्ट जो आसा तो आज राष्ट्रीय स्तराचेर पावत आसा आणि ताजें विशेष करून पूर्णपणे म्हणजे ब्रिफींग आमी माननीय पंतप्रधाना समोर केला आणि गोंयच्या संस्कृतीचें रक्षण करपा खातीर आदर्श संघ आनी लोकोत्सव कशा तरेन आमी करता आणि ते त्या जे विविध पैलू आसा ते आमी पंतप्रधाना समोर दवरपाचो प्रयत्न केलो. तिसरो विशय आशिल्लो की बलराम एज्युकेशन सोसायटीच्या माध्यमांतल्यान आमी की ग्रामीण भागांतलें एज्युकेशन स्ट्रेंथन करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान जे प्रयत्न फाटल्या एक 16-17 वर्सांक आमी जे प्रारंभ केले आज आमी एक वेगळ्या टप्प्याचेर पावले आसा. नीट जी आनी जी सेटचे जे कोचिंग सेंटर पर्यंत आमी सुरवात केली आसा. हो एकंदर प्रवास जो आसा तो एज्युकेशन सोसायटींनी केल्लें काम आसा तें आमी पंतप्रधाना समोर दवरपाचो दृश्टिकोनाचो प्रयत्न केलो. त्यानंतर चवथो जो भाग आसा की ज्या तरेन तांकां एका विशया संदर्भात ट्रायबल विशय किंवा बाकीचे जो विकर सेक्शन आसा त्या संदर्भात ते सदां इमोशनल आनी तांचे एक वेगळ्या प्रकारची अटॅचमेंट आसता आनी त्या विशया संदर्भात तांकां सांगता आसतना की हांव सदां ट्रायबल कम्युनिटीच्या हाच्या मनीस की 1996 ज्या ट्रायबल मुवमेंटान जो गोंयच्या भुमिपुत्रांचो तांकां दर्जो मेळचो की तांचो राहणीमान किंवा बाकीचें तांकां एक स्टेटस मेळचो ह्या दृश्टिकोनाचे प्रयत्न जे आमी सुरू केले आणि तातूंतल्यान म्हणजे गांकवेचें आंदोलन म्हणात, बाकीचे आंदोलन म्हणात की एज ए कार्यकर्ता धरून आमदार धरून ट्रायबल वेलफेअर मिनिस्टर आणि आज सभापती म्हणून जे आसा न्ही ह्या विशयाक कितलो संवेदनशील दृश्टिकोनांतल्यान पळयता होय विशय आसा आनी पूर्णपणे तांकां आमी ब्रीफ केलो. आणि त्यानंतर शेवटचो जो विशय आमी दवरलो अत्यंत म्हत्वाचो विशय म्हणजे कार्यकर्ता किंवा सामाजीक क्षेत्रांत काम करणारो मनीस आसा तो सक्षम कसो जावप करपाक जाय ह्या संदर्भांतलें खूब चर्चा जाली. म्हणजे खंयचेंय आंदोलन खंयचेंय काम जें आसा न्ही मुखेल्या पोटाक जावपाक शकना.
क्रांती जर जायत न्ही जाल्यार त्या घटकाचो विचार जावपाक जाय आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान इतल्या वर्सांच्या अनुभवांतल्यान जे कार्यकर्तो सक्षम जावपाक जाय, बरोबर आशिल्ले लोक ताकदवान जावपाक जाय, त्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हणजे रिसोर्स जे आसा समज काणकोण भाग जर धरले जाय, गोंय हे ग्रामीण भाग जर विशय केल्ले जायत जाल्यार रिसोर्सीस खंयचे आसा? रिसोर्सीस आसा ते आमचे कडेन जंगल आसात, आमचे कडेन न्हंय आसात, शेतकाम आसात किंवा ट्युरिजम आसात सेक्टर आसा, डेरी सेक्टर आसा. ह्या सेक्टराचो उपयोग करून जसो न्ही की गांवांतलो जो सर्वसामान्य सामाजीक क्षेत्रांत काम करणारो कार्यकर्तो, राजकीय सगळ्या क्षेत्रांत काम करणारो ताका कशा तरेन आमी करूं येता हो विशय आमी तांचे समोर दवरलो. आनी हे सगळे विशय करता आसतना आमी तांकां एक विनंती केली की ह्या विशया संदर्भांत आमकां हें काम करपाक एक स्ट्रेंथ ताकद दिवची, आमकां आशिर्वाद दिवचो एक, आनी ह्या सगळ्या लागणारी एक राजकीय किंवा आर्थीक दृश्टिकोनात जी मदत जी दिवपाक जाय ती तुमी तुमचे कडेन आमकां अपेक्षीत आसा. आनी अशा तरेचो पूर्ण निवेदन ह्या केलें. करता आसतना दोन विशय आमी अत्यंत दवरले. तर ट्रायफेड जी संस्था आसा, विशेष करून की मार्केटींग जो कन्सेप्ट आसा पळय, ट्रायबलांचे प्रॉडक्ट आसा त्या संदर्भांतले ज्यो स्किम्स आसा की त्या स्किमीच्या माध्यमांतल्यान आमकां प्रोजेक्ट दिवचे अशा तरेचें एक लेटर आमी तांकां दिल्लें आसा. आनी ताजे नंतर दोन विशय तेन्ना म्हत्वाचे म्हणटा तें की आमी येता तो लोकोत्सव जो आसा डिसेंबराक जावपी म्हणजे 8, 9, 10 सुरू जाता त्या लोकोत्सवाच्या उद्घाटन तुमच्या हस्तेक जावचें अशा तरेचें एक निमंत्रण किंवा अशा तरेचें एक पत्र आमी तांकां दिल्लें आसा. आनी त्याच बरोबर की जो श्रमधाम जो कन्सेप्ट जो आसा तो अत्यंत सामाजीक संबंद गोंयच्या लोकांनी करून दिल्लो आसा तो अदीक फुडें वचचो ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी तांकां विनंती केली आसा तुमी आमच्या ह्या कन्सेप्टाचे एक पेट्रॉन मेंबर आमकां आश्रयदाते तुमी जावचे अशें तरेचें एक निवेदन आमी तांकां केल्लें आसा. हे सगळे विशय काल अत्यंत बऱ्या तरेन म्हणजे हाफ एन अवर आमी ह्या सगळ्या विशया संदर्भाची चर्चा जाली. त्यामुळे म्हणजे सरळच ते आमकां ह्या सगळ्या कामाक आशिर्वाद दिल्लो आसा आनी पूर्णपणे ते मदत दिवपाची एश्युरन्स आसा न्ही पंतप्रधान दिल्ले आसा की त्यामुळे म्हाका एज ए म्हणजे काणकोण भागांतल्यान एक ग्रामांतल्यान गेल्लो एक तरूण जरी आमदार मंत्री जर जालो पण एक पंतप्रधाना पर्यंत आमचे गांवांतले विशय मांडपाची संदी म्हाका मेळ्ळी. त्यामुळे हांव स्वताक धन्यवाद समजता. आनी ते म्हणटा आसतना म्हाका याद जाता ती मनोहरभाई पर्रीकर आशिल्ली की ज्या तरेन ह्या सगळ्या कामाक म्हणजे हांव जे काम करतालो ताका सतत तांकां प्रोत्साहीत करप. सतीश होंडाक हांव याद करता कारण सतत ते प्रोत्साहीत करप. आजय आजचे मुख्यमंत्री आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत म्हणजे खंयचेच काम आज हांवें व्हेलें आनी सांगलें तें ना म्हणना आनी तांकांय आभार व्यक्त करता. अशें सामाजीक क्षेत्रांत काम करणारे आमचे कार्यकर्ते म्हणजे काणकोण भागांतले कार्यकर्ते महिला आसूं ती एखादो सामान्य मनीस तरी आसतो पण जे जो विशय आमी हांव तांचे समोर दवरता ते तितलेच विशयाचो हिरिरीन जे आसा न्ही ते उखलता. आनी आज समज श्रमधामा सारख्या कन्सेप्टाक विचार केले जायत न्ही हजारांनी कार्यकर्ते रजिस्टर जातात आनी स्वयस्फूर्त काम करपाची तयार उरतात. खंयच्याच कामाच्या पयशाची अपेक्षा ना. म्हणजे हांव हें सगळें जे क्रेडीट आसा की आमच्या ह्या कार्यकर्त्यांक आनी हें काम अशेंच फुडें वचचें आनी जातूंतल्यान की जो समाजाचो शेवटचो सामान्य घटक जो आसा तो ताका म्हणजे आर्थीक किंवा सामाजीक दृश्टीन ताका उबारी येवपा खातीर जी ताकद म्हाका ह्या सगळ्या गोश्टींत दिली. त्यामुळे सगळ्या कार्यकर्त्यांक ऋणबद्ध करता की तांचे सगळ्यांचें भलें जावचें त्या सगळ्यांचें उत्थान जावचो अशी अपेक्षा ह्या सगळ्या गजालींतल्यान एक ताकद मेळची अशें एक प्रामाणीक इच्छा हांव व्यक्त करता. तुम्ही जेन्ना पीएमा कडेन हे मांडले हैकार दिलात आणि तुम्ही आमंत्रण दिला पळय पीएमान ताणें ताजी वेळ बाकी सगळे करची पडटा ना. हांवें म्हाजें हें दिल्लें आसा एक्झॅक्टली कितें रिस्पॉन्स आशिल्लो तांचो कितें रिस्पॉन्स खूब बरो दिसता. म्हणजे इतना बड़ा म्हणजे इनोवेटिव काम आप लोग कर रहे हैं कि हमारा मेरा पूरा आशीर्वाद मिलेगा ट्रायबल वेलफेअर आसा न्ही ताका तुमकां कितें दिसता की पीएमा कडच्यान सेंट्रल खूब वेगवेगळे डिपार्टमेंटाक फंड येता तसो तुमकां कितलो फंड एक्चुअली येवपाक शकता अशें तुमकां त्या संदर्भात योग्य प्रस्ताव जे आसा न्ही आतां आमी अभ्यास करून जो आसा प्रस्ताव आमी दवरपाक जाय सरकार समज त्या डिपार्टमेंटाक सुद्दां म्हणजे आज सुद्दां हांव सुद्दां पूर्ण अनेक वेळाचेर फिरता पळय आसा न्ही तो कारण तेंचो फक्त मंत्रीच मेळूंक जायना तो सेक्रेटरी ताचे कडेन अभ्यास करून जे आसा ते प्रस्ताव कशे दिवपाक जाय ह्या संदर्भाचे सखोल अभ्यास आमी स्वता करपाक. तुम्ही पीएमा कडेन मांडले म्हणजे तुमच्या दोळ्या समोर कितें तरी व्हिज्युअलायझेशन आसतलें काम करपाचें ते कितें आसा? नाही व्हिज्युअलायझेशन म्हणटा आतां पळय एक गजाल अशा श्रमदामा सारका कन्सेप्ट आसा खूब मोठ्या लोकांक अपेक्षीत आसा. खूब म्हणजे राज्यभर गोंयभरांतले लोक आसा न्ही म्हाजे कडेन येत आसता
म्हणजे आज जी ताकद आसा ती डबल टिबल किंवा बाकी तातूंत जावची जेणे करून तो कन्सेप्ट आसा न्ही तो गोंयभरांच्या सामान्य लोकांचे घरां बांदपाची ताकद आमकां हे सगळ्याक मेळची हो एक गोल आसा. दुसरो जो गोल आसा म्हणजे आज गोंयच्या बाबतींत जर विचार केलो तर जायत न्ही. गोंयची संस्कृती जी आसा पळय आसा न्ही गोंय हें गोंयची संस्कृती आज विद्रूप हाजेन चल्ली आसा. आमी जर नॉर्थ गोवा आनी बाकी सगळे जे बीचीस पळय जर जायत न्ही आमी गोंयाक आसा काय हो प्रश्न आमकां निर्माण जाता. पण गोंयची मूळ संस्कृती आसा ग्रामीण भागांतली हीच संस्कृती आसा मूळ संस्कृती आसा. म्हणजे जी संस्कृती आजही आमी सांबाळून दवरली आसा ज्या संस्कृतीचें म्हत्व आजही देशभर बाकी केल्लें वता की आज सुद्दां जो आसा न्ही की गांवांत गेलो जाल्यार न्ही खंयचोय जगभरांत तो मनीस आयल्यार सुद्दां तो सुरक्षीत रावंक शकता गॅरंटी आसा. म्हणजे हात बोट लावचे ना असो न्ही अशा प्रकारची स्थिती गोंयची म्हणजे गोंयची समृद्धी गोंयची हें आसा की तें टिकोवन दवरपाची गरज आसा. आनी टिकोवन दवरपाक जाय न्ही आदर्श युवा संघा सारख्या लोकोत्सवाच्या माध्यमांतून आसा न्ही त्या ज्या जुन्या संस्कृतीचे परंपरेचे मनीसपण म्हणजे आपण स्वताक जगा आनी दुसऱ्यांक जगया की ही जी मानसिकता आसा की अशा तरेचे जे विचार आसा जे गांवपण मनीसपण ते आज अजुनूय लुप्त जाल्ले ना अजुनूय गांवांनी आसा. बट तें अजुनूय ताची समृद्धी ट्रायफेडाचेर तुमी दिताना खंयचो प्रॉडक्ट असो ट्रायफेडाचे म्हणटा आसतना जे आसा न्ही ट्रायबल फूड पार्क अशें तेंचे आसा म्हणजे एग्रो बिजनेस समजा तुवें काजू आसतले ताजें वॅलिडेशन आसतलें भाताचें वॅलिडेशन आसतलें हळडीचें वॅलिडेशन आसतलें पणसाचें वॅलिडेशन आसतलें म्हणजे गांवांत जे प्रोडक्ट मेळटा ते प्रोडक्टाचें वॅलिडेशन जर आमी करपाक शकले आनी जाल्यार म्हाका दिसता की गांवचे लोक ते प्रोडक्ट पिकयतले आनी तातूंतल्यान पयशे मेळटा हे जेन्ना लोकांक येतलें आनी तातूंत फुडें येतले म्हणजे ती फेसिलिटी आसा म्हणजे दिवपाची ताका योग्य तरेन जर आमी मागले म्हणजे आमी मागलेच आसा आनी ताका जर दिली जर जायत न्ही जाल्यार तो प्रोडक्ट कितें आसा न्ही ट्रायफेडच घेता म्हणजे आमकां मार्केट सोदपाक वचपाची गरज ना. म्हणजे ते देशभरांतले किंवा जगभरांत तांचे आउटलेट जे आसा त्या आउटलेटाक वचून ते विकूंक दिवंक शकता. त्यामुळे सहज रितीन जर एखाद्या मनशाक जर मार्केट मेळूंक शकता फेसिलिटी मेळपाक शकता जाल्यार तो ताजें प्रोडक्शन वाडयतलो ताजें वॅलिडेशन जातलें म्हणजे ह्या सगळ्याक जावपाक जाय. म्हणजे त्या दृश्टिकोनांतल्यान गांवच्या मनशा कडेन पयशे येवपाक साधन तशें प्रकारे अनेक योजना आसता पूण योजनाचो बेनिफीट लोकां पर्यंत पावना. म्हणजे त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमकां तुमी जर आमकां दुजोर दिलो आमी करपाक तयार आसा आमी हे सगळे गजाली आमी पाठबळा करून फुडें व्हरपाक तयार आसा आमकां सरळ ती मदत करची ही अपेक्षा आमी केली. पेट्रोल मेंबर म्हणजे नेमकी पीएमा कडच्यान कसले अपेक्षा पेट्रोल मेंबर कशें एक आमकां आश्रय दितो एक आश्रय हो आमी हे तांचे खाला चलता अशी एक अपेक्षा की आमकां हाका बरदस्तपणान तरी आसा हाका कोण तरी पळोवपी लोक कितल्या फंडाची अपेक्षा हांव फायनान्शियल अशें ताका पाठबळ केंद्रा कडल्यान कितली मदत अपेक्षीत आहा आत्तां हांव कितें सांगूंक शकना पण आमकां ह्यो ज्यो गोश्टी देखील योजना आमी तयारी सांगलें किंवा अनेक जर ऑफिसरांना डायरेक्शन दिलें जर जायत न्ही सोंपी बद्दल आसत नासत जर जायत न्ही जाल्यार सामान्य मनशाक वचून ते कांदे घोडे करपाक ते खूब व्हेरी डिफिकल्ट जाता आनी त्यामुळेच आमी तांकां अपील केली. पीएम जेन्ना गोंयांत आयिल्ले न्हू तेन्ना तेंच्यांनी सांगलेले कार्यकर्ते जेन्ना मतां खातीर जेन्ना वता न्ही तेन्ना नांवां बरोवन हाडा कोणाक घराची गरज आसा ती आमी बांदून दितले बी म्हणून अशें सांगिल्लें जेन्ना वास्को मिटींग जाल्ली पीएमाची. तो विशय जेन्ना एक्सप्लेन केलें तेन्ना नक्की तांकां कितें आवडलें तांकां जाल्यार अशी प्रकारची इनोवेटीव जी आयडिया तुमी दिल्ली बी वचप म्हणल्यार हांगासर मातशें हालचाल जाता मंत्रिमंडळान कितें फेरबदल बीन पळय तशें कोणाक मंत्रिमंडळ दिवपाचें ना तातूंत हांव वचना हांव वता तो प्रामाणीकपणे म्हज्या कामा खातीर वता. म्हणजे म्हाका आज जी जबाबदारी दिला एज ए स्पिकर म्हणजे आसा न्ही त्या पोस्टाचो उपयोग करून आसा न्ही हांव म्हज्या मतदारसंघात की गोंयाक जास्त जो सर्वसामान्य म्हजो संबंद जो आसा ज्या गोंयच्या अनेक लोकां कडेन आसा तांच्या हिता खातीर हांव कितें करता एकमेव ध्यास आसता बाकीच्या फिचरूच करता. सर लोकोत्सव असो श्रमदामाचे जेन्ना तुमी उलयता तेन्ना म्हत्वाची गोष्ट आसता ती सर रोजगाराची उपलब्धी कितली आसतली खंयची लोकोत्सव नाल्यार एक लोकोत्सवाचे आमी इतके वर्सांचो अनुभव जाल्लो आसा की तुमी विकात आनी विकपा खातीर जे आसा न्ही आज सुद्दां आमी लोकोत्सवाक लोक 400-500 जे स्टॉल येता आमी तांकां पयशे दिता बसपा खातीर पयशे दिता म्हणजे 3 दिसां बसपा खातीर एक 10,000 रुपया तांकां आमी दितात बाबा न्हू तुमी बसा म्हणजे एटलिस्ट ते पयशे मेळटा म्हणून ते बसता आनी लोक स्पेशली श्रमण आमचे करते आनी दुसरे म्हाका बाकी राज्यांत कितें चल्लां तें खबर ना म्हाका पण हांव म्हज्या निदान तरी म्हणजे इवन महाराष्ट्रांतल्या
मिरज सांगली ह्या भागांत म्हजे खूब संपर्क ताजेरच कशें जाता हांव एग्रीकल्चर मिनिस्टर जावन कशें तो कोणी ते कांय गजाली सरकार करता म्हणून रावन करना त्यो सरकार वर्षात जावंक शकना कांय तर अशा कोणी ते इनिशिएटीव घेवची पडटली आनी ती इनिशिएटीव घेतले उपरांतूच जे आसा की तशें पळयल्यार ती केरळा सारके राज्य आसा की ताणें पणसाची भाजी म्हणजे सुकी जर भाजून केली जायत जाल्यार ती सुद्दां जे आसा न्ही एक्सपोर्ट जावपाक शकता ऑर्गेनीक भाजी म्हणजे ताजें जर आमी मार्केटींग ताजी पब्लिसिटी आमी त्या तरी करपाक शकले जाल्यार ती गजाली जावंक शकता मोठे प्रोजेक्ट म्हणजे हांव त्या मोठ्या प्रोजेक्ट वचना हे ल्हान ल्हानशेच प्रोजेक्ट जे आसा न्ही जे ट्रायफोडाच्या माध्यमांतल्यान आसा न्ही आमी करूंक शकता ज्या गजाली आमी करूंक शकता मनोहरभाई उलयतालो तो सरकाराच्या हाजेर सरकार म्हणून कांय गजाली बऱ्याच वेळाचेर सरकाराचे चलूंक शकना आज अनेक प्रोजेक्ट आसा न्ही सरकाराक दिसता पूण ते मागीर ते पांढरे हत्ती जाता आनी त्यामुळे की ताजेर आमी विचार करता ते कार्यकर्त्याच्या आणि आमच्या क्षमतेचेर आमी विचार करता तुम्ही आवाहन करत असताना म्हटला की 1 रुपया दान करा आणि 1 दीस श्रमदान करा ह्या तुमच्या योजनेक सामील जर सामान्य जर जातलो जाल्यार कितें प्रोसेस कसो तुमच्या कडेन संपर्क करपाचो आमी हातूंत कितें म्हणटा आमी हल्ली केन्ना तरी आमी पत्रकार बंधू सुद्दां अपील केली आमी पत्रकार बंधूच म्हणून आमी कित्याक घर बांदची ताका फायनान्शियल सपोर्ट ताका बांदून दिवपाक येता केन्ना करूं येता असो सुद्दां प्रस्ताव जालो म्हणजे तातूंत एक विशय कितें आसा की हाका कोणी मेंबर जावंक शकता म्हणजे गोंयभर जावंक शकता तातूंत मध्ये कितें आसा जो मनीस वर्साक 5 दीस दिवंक शकता वर्साक 5 दीस दिवंक शकता तो आमच्या श्रमदान कन्सर्नचो व्हॉलंटियर जावंक शकता कमीत कमी वर्साक तेणी 5 दीस पळय आनी 5 दीस दीत आसतना म्हणटा आसा की जेका 5 दीस देणे शक्य ना तो आर्थीक जर सदन आसलें जायत जाल्यार ताणी जर 500 रुपया दिसाचे बाबा आपण बाबा 500 रुपया दितलो की 2 दीस आपण 5 दिसां म्हणजे 3 दीस हांव येतलो 2 दीस कोणा तरी आपण 500 रुपया फारीक करतलो आनी आपण थंय तो कंटिन्यू जावंक शकता म्हणजे ताणें कमीत कमी 5 दीस दिवचे आनी मिनिमम ताणें तो वेळ नासत जर जायत न्ही 5 दिसाचे 2,500 दिल्यार सुद्दां ते ताजे तो जावंक शकता म्हणजे अशा तरेचो आमचो म्हणजे श्रमदान व्हॉलंटियराचो कन्सेप्ट आसा म्हणजे कोणी जावंक शकता आनी पब्लिकेक आमी अपील केला तो मेंबर ना ताणें किमान आमचें आव्हान कितें आसा की 1 रुपया मिनिमम 1 रुपया तरी तुमी दिवचो म्हणजे हक्कान आमी मागता की 1 रुपया तरी तुमी दियात आनी बाबा ह्या सगळ्या कन्सेप्टान तुमचें कंट्रिब्युशन तुमचें आस्पाव जे आसा करून घ्या अशें सांगता भूदानाची चळवळ जशी विनोबा भावेंनी केल्ली आनी ताका देशभरांतल्यान मोठो प्रतिसाद तसो ही श्रमदानाची चळवळ अशी देशभर जावची अशी तुमकां पळय म्हाका दिसता की हे हो कन्सेप्ट फुडें व्हरचो गोरगरिबांक कशें आसा आमी हांव जें कितें करता तें नवीन गजाल न्ही जुन्या पद्दतीन गेले आसत जर जायत न्ही हांगा कोण्णा कडेन सुद्दां गांवांतल्या लोकां कडेन पयशे नासताले आनी पयशे नासताले हादरचो लोक ते जगना आशिल्ले अशें ना न्ही उलट बरें जगताले आनी जगपाची पद्दत कशी आशिल्ली की हांगा एखादो शेतांत जर शेताच्या टायमार एखादो मनीस बरो नासत जर जायत न्ही जाल्यार ताजें शेत तो हॉस्पिटलांत आसा आनी खंय आसत जर जायत न्ही ताजें शेत रोवपाची जबाबदारी पूर्ण गांवची आसताली गांवचे लोक थंय वताले आनी ते शेत रोयताले आनी ताका आदार दिताले तो केन्नाच फाटल्यान पडनाशिल्लो म्हणजे ती घरां शिवपाची आसत जर जायत न्ही जाल्यार ती सुद्दां जी आसा न्ही आमी अर्द दिसाची एकट्या घर शिवपाचें अदर दुसऱ्या शिवताले कोण कोणाक पयशे दिनाले काय ताकद आसल्यार कोण जेवण दितालो नासत जर जायत न्ही आमी परत तागे घरा कडेन आपल्या घरा कडेन जेवताले आनी परत दुसऱ्या मागीर सटन दीस आसा न्ही एक 10-15 दीस आसा न्ही आमी ह्या कामा खातीर जेवताले म्हणजे हांगा पयशाक कोण कोणाक पयशे दिनाशिल्लो ही अशा तरेन जे समजा कोणाकडेन साकर नासत जर जायत न्ही फाटल्या घरांतल्यान जे आसा न्ही साकर घेवन येवप आनी तो तितल्याच नेटान दितालो आनी तितल्याच नेटान तो च्या करून दितालो ही असले प्रकारची माणुसकी त्या गांवांनी परत भरली आशिल्ली आनी म्हाका म्हाजी प्रामाणीक इच्छा आसा की हो जो माणुसकीचो भाग आसा न्ही तो पुनर्स्थापीत जावचो वो इतलोच अट्टास आनी काय आमी काही नवीन करिना हांगा म्हणजे ही चळवळ नवीन जावपाक आशिल्ली चळवळ ती आमचे कडेन ती ह्या आज कशें आमी शिकले सवरले बाकी सगळे आसा न्ही आमी शहरांत आयले बाकी सगळे हातूंतल्यान धांवधुकीच्या हातूंत आमी ह्यो गजाली विसरले आनी गांवांतलो जो एक सामान्य मनीस आसा न्ही गोंयांतून निदान 2% किंवा 3% मनीस आसा न्ही गांवांत थंयच रडत बसलेलो आसा म्हणजे म्हजी प्रामाणीक इच्छा आसा इतली आसा न्ही तो 2% किंवा 3% जो मनीस आसा न्ही ताका आमी सगळे जे सदन लोक आसा न्ही आमी सगळ्यांनी तांकां जगोवया इतलेंच करपाची अपेक्षा आसा तुमच्या मतदारसंघात फिल्म सिटीचो एक प्रस्ताव आशिल्लो तो फुडें वता की फिल्म सिटी तो सध्या इलेक्शन लागून तो कांय विशय फाटल्यान पडले आसा की त्या विशया संदर्भात चर्चा फुडें जातली की जातले न जातले ह्या संदर्भात सपोज करपाचे दृश्टिकोनाचो प्रयत्न प्रस्ताव जो आसा न्ही की सरकार किंवा माध्यमांत आयिल्लो आसा ज्या पर्यंत फुडें वचपाक गेलो ना पूण तो
आता तसो वेळ आसा तेतून आता Thank you. पोजिशन जे प्रेसिडेंट आसा काँग्रेसीचे थंयच्यान डिस्क्वॉलिफिकेशन मेळटा तुमकां बिग्यांच्या बिग्यान घेवचें म्हणून रिक्वेस्ट केलें. म्हणजे चालू आसा म्हणजे डिस्कॉलिफिकेशन पेटिशन तुम्ही जर रेग्युलर आयले जायत तितून लक्षात येतलें की म्हणजे कंटिन्युअस चालू आसा की काय विशय आसा की एडवोकेट दोनूय सायड जे आसा न्ही की तांकां डिस्कशनाक चर्चेक किंवा बाकी सगळ्या वेळ दिवचो पडटा आनी तेच मागता आनी त्यामुळे ते गजाल फुडें वचत ते सडनली सरकार ते डिसिजन घेवपाक मेळना